स्पेशल रिपोर्ट केल्लो जे गिरी जी सालिगांव बी सगळी जी ही आसा आनी आमच्या तुमच्या बस्तोडा थंय जी सगळी शेतां आसात ती उदकान सगळी भरिल्ली आसात. ते शेतकार म्हणटा आमी इतकी वर्सां जालीं म्हणटा सरकाराच्या नजरेक म्हणटा हाडून दितात आजुनूय म्हणटा ह्या हेजेर कांय सोल्युशन येयना. काल सुद्दां तेंच्यांनी अशीच आनी सरकाराक सारकीच टिका केल्ली आसा. हो सर तुमी थंय स्पॉटाचेर तुमी CM ते सगळ्यां जाणां आसले थंय इन्स्पेक्शनूय केल्लें आजुनूय तेंचो प्रॉब्लम सॉल्व जाल्लो ना. हो तुमी तेंचो प्रश्न कसो कितें पळयतात? हांव इलेक्शना बसनी पयलो हांवें सांगलोलें की हे लोक हे शेत पुरयतात, हायवे बांदतात, फर्स्ट अलायनमेंट रॉंग आसा आनी नंबर 2 हे शेतां पुरयतात ते उदक भोगतलें आनी दे वील बी नो फ्लो एक सायडीन ते दुसरे सायडीन वचपाक. पूण तुमी जाणात सदां म्हणटात ना ना वी हॅव टेकन केअर आनी लास्ट आयले कांय केअर ना म्हण. हे फकत पयशे करूंक सोदतात, कॉन्ट्रॅक्टर कॉस्ट कट करता, आसतलें प्लॅनार घाल म्हणून कांय घायल ना आनी रस्तो बांदलो आतां कंप्लीट जालें. पयले इलेक्शना पयले तुमकां उगडास आहा ते सायडीन गिरी सायडीन थिंगा गाडी पासून बुडलोले आनी ते व्हडलें हें जाल्लें तेन्ना लायक अ डिजास्टर. आनी हे सायडीन बास्तोरा सायडीन आमगे शेतांय सामके बुडून गेले, घरान पासून उदक आयिल्लें. वर्सान हांवें एसेंब्लीन पासून म्हणलां दॅट दीस हायवे बांदलो तो विदावट इवन टेकिंग प्रॉपर एनवायरमेंटल केअर एन्ड द इम्पॅक्ट आसतलो ते लोकांचे आनी शेतकाराचे. आमी फकत डिसिल्टींग करतात आनी हांव डिसिल्टींग करपा हे फाटी आमी आयले डिसिल्टींग करपा स्टार्ट केल्ले पूण आमी पळयल्लें की हें काम स्टार्ट जाल्लें तें हेजे बांद घातात ते बांदाचे आमी सांगलोले ते WRD इंजिनियराक की हो प्रॉब्लम जातलोच. शेतकारां पासून आमगे बास्तोराचे पालयेचे उस्कोयचे पालयेचे लोकांनी सांगलोलें की आमचे शेतां बुडटले म्हूण. ना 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 हें घातलें बांद घातलें आनी मागीर स्लूस गेट घातले आनी सगळें सांगलां. आमी ट्राय केलां डिसिल्टींग करपाक सगळें करपाक पूण आतां 2 वर्स जाला थिंगा आमी पळयना. CM आयल्लो इन्स्पेक्शना तेन्ना म्हाका नोटीस ना, म्हाका इन्विटेशन ना. CM आयल्लो बोटीन गेलो, आतां बोट आनी हाडूं जाता आनी पळोवपा जाता कितें जालें तें. कांय इम्प्रूवमेंट जालें ना, वायट आनी प्युअर जाला. इट इज बिकम वर्स. एंड आय से वन थिंग, WRD is more responsive, more helpful, comes forward faster than agriculture department. Actually शेतां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट पळोवपाचें पूण केन्ना कसली फायल घायली एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट बांद साम करपाक कितें करपाक 2-3 वर्सां गुणोन फायल मागीर फायनली टेंडर जाता होपफुली. म्हूण WRD आय गिव देम क्रेडीट, स्पेशली सुभाष शिरोडकर. ही इज प्रोएक्टीव. तो रोखडो येता पळयता आनी ऑर्डर दिता. इवन द चीफ इंजिनियर्स पयले बादामी आशिल्लो आतां सालेलकर आसा. दे व्हेरी हेल्पफूल. बट सिस्टम इट्स अ सिस्टम फेलियर. कित्याक सिस्टम फेलियर? हें सगळें करून शेत बुडपाचें न्ही. आमगे आतां बास्तोरा शेडीन पासून लोकूय बोवाळ करता. आतां तुमी फकत गिरीचे आयकलां की ते फुडें आसा, हें आमगे लागीं आहा तें पालयें तेंगेलें शेतां उदकान उदक भरलें तें शेतान आनी कितें करपाचें आतां त्या लोकांनी? कित्याक तूं आयकलें त्या प्रमाणें लोक म्हणटात की आमी पयशे मोडटात, आमी वावरतात आनी मागीर सगळें बुडून वयता आनी सगळें पिड्ड्यार जाता. कसलो फायदो? अशें करून शेतकार लास्ट शेतां सोडून वयतले. ही एरिया ते व्हिडिओ काडले ते तुमी पळयले ते काल थिंगा एक्चुली 3 कॉन्स्टिट्युएन्सी लागतात. एक पालयें बास्तोरा म्हणल्यार म्हाका आल्दोना लागता, ताची गिरी म्हणलेले हिंगा केदार नायक ते सालिगांव लागता आनी दुसरे सायडीन पोरवोनी लागता. सो हांव गेला पोरवोनी सायडीन पासून भितर गेला शेतान पळोवपाक सगळें आनी डायरेक्शन दिवपाक. आमचो AE पासून आशिल्लो तो विनू नायक, रेश्मा आनी आमचो अविनाश राजगांवकर सगळे आयले शेतान भोंवन आनी सगळें पळोवन
आनी डायरेक्शन पासून दिलें मशीन आमकां आयिल्लें ते कितें कट करपा कांटे आहलो ते कट करपा तेंय काडलें मागीर आमी मागीर डिसिल्टींग करपाचें तेंय केलें सो एनीवे what we could do I did my best but I think the government needs to be more proactive look at this potential आसपा जाय पळोवपाक फुडें पळोवपाक potential dangers आहात ते आनी ते प्रमाणे मागीर ते डायरेक्शन दीन करूं जाता आनी हांव एक सांगता एक कॉन्ट्रॅक्टर थोडे काम करतात ते म्हाका दुबाव आसा ताका शेताचें कितें खबर आसा जाल्यार तूं व्हडलो व्हडलो कॉन्ट्रॅक्टर जायत तूं हायवे बांदता म्हूण जायत देखून तूं बांदता म्हूण शेतकारां विचारूंक जाय कित्याक शेतकार जाणा एश कोन्न बांदला तेश कोन्न बांद जालें हे सायडीन येयल्या त्या सायडीन आमगे शेतान कितको इफेक्ट जातले ते जाणात आनी थोड पाटी माती कसली यूज करतात ती बांद करपाक कितें बरें आसतलें वायट आसतलें आमच्यान सांगूं जाता शेतकारांक सांगूं जाता हो कॉन्ट्रॅक्टर येता पयशे कोत्ता थोड पाटी कटींग कॉस्ट आसता आनी कटींग कॉस्ट सवाय करपाक सवाय भितर करपाक कसली माती घालता तें म्हाका शेताक बरें पडना So I think that this is clearly not a wake-up call, but a hard knock on the head of the government that this is a failure of the government in not taking into account sentiments of the farmers, local conditions, and also seeing the potential dangers and risks. And finally, and दाखयता की हो BJP सरकाराचो फेलियर म्हणून फेलियर म्हणल्यार पयशे मोडले आनी पयशे व्हांवन गेले सो इट वॉज अ झिरो इफेक्ट ऑफ वॉट यू डीड इट वॉज कावंटर प्रोडक्टीव आनी वयल्यान शेतकाराक प्रॉब्लम त्रास आनी लुकसाण जाता तुम्ही पळयतात GNH. अरे उस प्लान का क्या हुआ इस वीकेंड पे चले क्या? गाइस? हिमाचल और केरला? नहीं यार, इट्स टू कोल्ड. तो फिर गोवा चले क्या? ओके, लेट्स गो फॉर इट. डन? डन. फ्लाइट टिकट्स तो बुक हो गए हैं. पर वहाँ घूमेंगे कैसे? रेंट कार बुक करें? ओके. ओके. अरे यार, ये तो बहुत एक्सपेंसिव है. अरे हाँ. गोवा है यार, बाइक ले लेते हैं. ओके. भैया हमें रेंट बाइक देखना है, कुछ नया पावरफुल स्टाइलिश. कितना दिन के लिए चाहिए? 2 दिन के लिए. तो ये वाला लीजिए, होंडा का डिओ 125 ओह सीसी. नाइस. The all-new Honda Dio 125. Bold design, powerful 125cc performance, and smooth rides made for Goa. रेंट कार नहीं लिया वो बेस्ट डिसीजन था. बहुत ही कंफर्टेबल राइड थी और काफी स्टाइलिश भी है. और हैंडलिंग भी स्मूथ है. ऑल्सो इट वॉज अ ग्रेट फन. यस. Honda Dio 125. Rent it, ride it, live Goa.